चिखले इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या रस्त्याची सामकीच दशा जाल्या. ही एरिया प्रायव्हेट इंडस्ट्रीवाल्यांची आशिल्ल्यान रस्त्याक वाली ना. पंचायत म्हणटा इंडस्ट्रीवाल्यांनी हो रस्तो जाग्यार घालपाचो. तांचे कडल्यान व्हडलोसो ऑक्ट्रॉय येना. रस्तो करप परवडना. पंचायत आतां पंचायत मंत्र्या कडेन उलयतली. चिखले पंचायत वाठारांतल्या प्रायव्हेट इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या रस्त्याची सामकीच दशा जाल्या. रस्त्याचेर डांबर नांवाक दिसना. पावसांत सगळी कडेन चिखोल. थंयच्या सरपंचाक विचारल्यार तो सांगता थंय 3 एव्हिएशन फ्युएल कंपनी आसात, पूण पंचायतीक तांचो कांयच हातभार ना. ही एरिया प्रायव्हेट इंडस्ट्रीवाल्यांची, तांणीच खंय रस्तो करपाचो. सो थिंगा न्हू सगळे कंपनीज आहाय न्हू ते प्रायवेट, कळ्ळें न्हू. थिंगा ते ऑयल टँक्स आहाय, हें आहाय आनी तेंगे ट्रेलर येताय आनी तो पंचायत फंडांतल्यान आमच्यान घेवपा जायना, कित्याक तेका खूब पयशे वयतले आनी तेंचे आमकां कांय ऑक्ट्रॉय देखून येयना, कळ्ळें न्हू. सो हांव हो इशू हांव आतां पंचायत मिनिस्टरा कडेन उलयतलो आनी तेका सांगतलो, तेंकां आपय, तेंकां मिटींग घे आनी हें मेंटेनन्स पळय कितें आहा न्हू तें तेणी करूं जाय. कित्याक हे लोकल्सांकी गाडी वचोन पिड्यार जायना, हे ते बिजनस करताय थिंगा आनी तेंगे गाडी वचोन ते आख्खो रोड तेणी पाळ केलो आहा तो. थिंगा आमकां बारीक धाकटी मनशां गाडी देखून येवन वचोंक मेळना. 3 एविएशन फ्यूल स्टेशन आहा हिंगा, भारत पेट्रोलियम, हिंदुस्तान पेट्रोलियम आनी रिलायन्स एविएशन. हे तिनी तेंगे बिलींग जाता पुना वा बॉम्बे. हे तर बिलींग गोंय आमगे हिंग एरिया जालोलें, आमकां कितलोसो ऑक्ट्रॉय मेळटालोलो, आमकां कितलो फायदो जावपा आमगे पंचायती, आमकां कोणा पांय पडपा नाका आसलोले. आमकां एक पंप आहा सकयल कर्मा पेट्रोल पंप, तेजे आम वर्सा 13-14 लाख मेळटाय. तेंगे 14 लाख मेळटा जाल्यार हेंगे कितली पयशे मेळटालो आमकां. तेजे आमकां कितें डेवलपमेंट, इतली फ्यूल अपलिफ्ट जाता एअरपोर्टाचेर, दीस रात ते चलताय. आतां हांव हिंग उलयत म्हणल्यार चोय कितू टँकर येताय ते हाडले हाटी तुज्या. इजिली तेंच्यान हें करपा जाता. तेंच्यान CSR वर्क्साचे वर्क्स घेवपा जाता, रस्तो करपा तेंकां व्हडलो आप न्हू कांय न्हू तेंकां CSR करपा. What is that they are giving back to this locality? Absolutely nothing. Just giving 2 saplings with their name tags, aviation, that does not solve the matter. त्या वाठारांतल्या लोकांचे मात हाल. पंचायतीक परवडना. रस्तो कोण करतलो ताची जाप ना. रास्ते का इतना प्रॉब्लम है, स्कूटर लेके आने को नहीं होता. बारिश अगर होगा तो बारिश के टाइम में तो स्कूटर चलाना मुश्किल है. क्यों ये इंडस्ट्रियल एस्टेट वाला को आपने बोल दिया था? इंडस्ट्रियल एस्टेट ये क्या प्राइवेट सोसाइटी का अंडर में है, इसीलिए सोसाइटी का सोसाइटी बोलता है पंचायत करेगा, पंचायत बोलता है सरकार करेगा. अभी कोई भी ना पंचायत कर रहा है ना सोसाइटी कर रहा है. इस हिसाब से कुछ भी समझ में नहीं आता क्या होगा. रोड का हालत इतना खराब है जो कोई सुनने वाला नहीं. प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार. कळंगुटे CRZ नेम धड्यार मारून दर्यावेळेर चलपी बांदकामाचेर खर एक्शन घेतले म्हूण सरपंचान सांगला. पंचायतीन सुवातेर वचून इन्स्पेक्शन केलें. गौरावाड्यार एकलो शेकवालो बेकायदेशीर बांदकाम करता म्हूण थंयच्या लोकांनी कंप्लेन केल्ली. शेकवालो म्हणटा आदल्या पंचायत बॉडीन ताका लायसन्स दिल्लें. कळंगुटे आतां आदल्या पंचायतीचो कारभार उचलूंक सुरवात जाल्या. कळंगुटे आदली पंचायत आशिल्ली जोजेफ सिकेरा कडेन, आतां जोजेफ पडला. पंचायत आमदार मायकलाची. नव्या पंचायतीचो नवो कारभार. गौरावाडो कळंगुटे एकलो शेकवालो CRZ name मोडून बांदकाम करता म्हूण कांय जाणांनी पंचायतीक कळयल्लें. त्या उपरांत पंचायतीन वचून इन्स्पेक्शन केलें. आतां हे बिचार ओसाड मोडचो गोतेला तेजेर तितल्या लागीं दर्या कुशीक ते बांदता CRZान. आनी आमचो कोण सादारण एक धाकटो मनीस वचत जाल्यार ताका सगळें प्रोसिजर करचें पडटा. सो हांव मागता बेगीनच्या बेगीन डिसिजन घेवचें पंचायतीन तशें गोवोरमेंटान आनी हें बंद करचें. आदीं इतलें कांय नासलें आनी हे लायनीचेर सगळे आदीं आमचे जाणटे बांगडे बांगडे सुकयताले करताले हांगासर. शेकवाल्यान नेम मोडल्यात ते खंय स्पश्ट दिसता. सो आमी PDA letter केलां, ट्युरिजमा लेटर केलां गोमपाक. आमी तर फोट मारता ट्युरिजमा पळोवनी. ट्युरिजमा लेटर केल्या, सर्वे डिपार्टमेंटान लेटर केल्या to demarcate the land. Let them find out property boundary खंय आहा पळय ती तांकां पळोवनी. आनी आमी पुलिशेक लेटर केलें हें कन्स्ट्रक्शन बंद करपाक. असलें कन्स्ट्रक्शन आमी कालांगूट दिवंक दिवचें ना. शेकवालो म्हणटा ताचे कडेन आदल्या पंचायतीन दिल्लें परमिशन आसा. इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत नव्या पंचायतीची नोटीस येतली म्हूण तो रावला. आतां इन्स्पेक्शन म्हाका नोटीस धाडलेलो, आतां ते इन्स्पेक्शनाक येयल्या, बस तुमी चॅक केल्या आनी ते गेल्या. आतां नेक्स्ट कितें धाडटा तें हांव रावता नोटीस. म्हाका लायसन्स आसलें तेजें एका आनी ते टेम्पररी हार्ट्स. प्रुडंटा खातीर कळंगूटच्यान श्यामसुंदर फट्टे. कुडतरी मंगळारा एकलो निकतोच जल्माक आयिल्लो चलो भुरगो मेळ्ळो. कुडतरी नेरो गेटच्या कडेक मेळ्ळो. कांय जाणांनी ताका पळोवन कुडतरी हेल्थ सेंटराक दिलो. ते उपरांत ताका हॉस्पिसियोन शिफ्ट केलो. ताची भलायकी बरी आसा म्हूण कळटा, मात तो भुरगो थंय कसो पावलो, कोणे दवरलो ताचो मात अजून पत्तो लागूंक ना. पुलिसांचो तपास चल्ला. घेवया एक ब्रेक.